बांबोलीच्या कुर्सा मोळी पवित्र रित्वेक मागणें. देवा आमच्या बापा, तुवें मनीस कुळाची सोडवण करूंक कुर्साची वाट विचून काडली. तुज्या पुताक कुर्साचे वळवळे सोसूंक तुवें निर्मिलें आनी ताणें मनशाच्या तारोणा खातीर ते तुका मोगान ओरपिले. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांतले कुरीस सोंसून घेवंक आनी मनीस कुळाचे सोडवणी खातीर ते ओरपूंक तुजी कृपा आमकां दी. मोगाळ जेजू, तुका कुर्सार उबारतोच सगल्यांक आपणाशी ओडून हाडटलोय म्हूण तुवें भासायलें. असो तूं ह्या बांबोलीच्या दोंगरार सगल्या जिनसांच्या मनशांक ओडून हाडटाय. तुजें दर्शन घेवंक आयलेल्या आमकां शांतीन बोर आनी सगल्या मनशां तांय मोगाळ कोर. पवित्र आत्म्या, जेजू क्रिस्तान तुका सायबिणीचेर आनी आपल्या शिसाचेर पाठयलो. आयज ह्या दोंगरार सोबार धर्माचे मनीस एकवटतात. तांची मनां उजवाडाय, काळजां मोगान पेटय, जेजूचें राज विस्तारताय आनी समेस्त मनशांक तेच राजान पावय. आमी उपकार मागतात ते आमकां फावो कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन.